Like, subscribe, and get notified. An attempt to kidnap a 12-year-old boy in Amona Sankhli was foiled by the boy's smartness. The kidnappers tried to kidnap him in a Maharashtra-registered grey van, saying that his father had sent them to take him. At that time, the boy showed presence of mind and said that he would ask his father. When he tried to take out his mobile phone, the kidnappers escaped. The incident occurred at 11 a.m. on Thursday. आजचो विषय लोकांक अवेअरनेस म्हणून आमी प्रेस दिल्लेली आसा. आज सकाळी 11 आमोण्या एक किडनॅपिंग प्रयत्न जाल्लो आसा. गाडी महाराष्ट्रा नंबर प्लेट दाखयताली. भुरगो आमोणचो. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता आमोणच्या त्या भुरग्याक जो आपली हुशारगी दाखयली म्हणून आज हो प्रसंग टाळ्ळो. आमोण्या किडनॅपिंग प्रयत्न हो विशय आजचो सोडून पयर भुंयपायली हो प्रयत्न जाल्लो आसा. म्हाका दिसता हो विशय पुलिसांनी किंवा लोकल लोकांनी न दामता लोकांनी हो विशय अवेअरनेस करपाची गरज आसा. आपल्या लोकल ग्रुपांनी किंवा शेजाऱ्यांक पाजाऱ्यांक हो विशय मातसो सांगचो. अशे प्रसंग आमच्या ग्रामीण भागांपर्यंत पावलेले आसा. तेन्ना म्हाका दिसता म्हजे गव्हर्मेंटाक तरी एक शिटकावणी आसा. सगळ्या नाक्यांचेर कॅमेराज घालचे. आमकां हालींच एक विशय मेळ्ळो आसा की सांखळे म्युनिसिपालिटीन कॅमेरा काही ठिकाणी घातल्या, पण ते कॅमेरांचे रायट्स जो आसा तो लोकल कावन्सिलराच्या मोबायलार दिल्लो आसा. ते चुकीची गजाल आसा. म्हाका दिसता कॅमेरांचो फूल रायट एक तर म्युनिसिपालिटीन स्वता आसचो बिल्डिंगेन किंवा तरी पुलिसांक रायट दिवचो. आनी लोकल प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणा किंवा नाक्यांचेर हे कॅमेरा इन्स्टॉलेशन आनी तेजो फूल रायट PI किंवा पुलिसांक ऑथॉरिटींक दिवचे. ही अशी घटना फाटल्या दिसांनी आमी पळयल्ले. सांखळे चोरीचो प्रकरण जालो, पूण ताजो निकाल म्हणटा तो पुलिसांक आज पर्यंत मेळना. तर हेचो दोशी कोण? तर लोकल जे कॅमेराज आसा ते रिचार्ज सुद्दां जावंक ना. ही इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन आसा. आजची आमोण्याची विशय परत एकदा तुमकां सांगता की किडनॅपिंग प्रयत्न जाल्लो आसा. आमोण्या एक धाकट्या भुरग्याक किडनॅप करपाचो प्रयत्न जाल्लो आसा. काही एका गाडयेन 3 लोक आयले, हिंदीन उलयले आनी लोकांक सांगले 4 लोक आयले सॉरी, आनी त्या भुरग्याक सांगले की तुजी मम्मी कामाक गेल्या आनी डॅडीन तुका आपल्याक व्हरपाक हाडला म्हणून. पण भुरग्यान मातशी हुशारगी केली खंय की आपूण फोन करता आनी विचारता. आनी बॅगान हात घालपाक जेन्ना असो फाटल्यान हात केलो तेन्ना त्या गाडयेचे दार मारले आनी पळ्ळे. सो ही घटना आज आमोण्यान जाल्या, पयर भुंयपाली जाल्या. अश्यो ह्यो घटना ग्रामीण भागान जेन्ना पावता तेन्ना म्हाका दिसता आमी चड अलर्ट रावपाची गरज आसा. लोकांनी अलर्ट जावपाची गरज आसा. लोकांनी ही गजाल न दामता एकामेकाक सांगपाची, ग्रुपांनी अवेअरनेस करपाची गरज आसा. त्याच बरोबर हांव ऑथॉरिटींक सांगता की तुमी ह्या नाक्यांचेर तुमचे कॅमेराज इन्स्टॉल करून एक सेंट्रलायज खंय तरी विशय तो मॉनिटर करपाचो प्रयत्न करात. कारण अश्यो घटना भुरग्यांक बरोबर घडटा. आमी प्रत्येक लोक आज पोटा पाणयाक लागून बिजी आसता आनी आमच्या भुरग्यां कडेन हे फाटल्यान गजाली अश्यो जर जायत जाल्यार आमचें म्हणटा तें सगळें लक्ष डायवर्ट जातलें. Like, subscribe, and get notified.